रावता. सो आयज आमी हांगा म्हणजे आमच्या गार्डन तयार केल्ले आसा. सो आमी हांगा स्पेशली टाकाऊतून टिकाऊ जे म्हणटा तशें आमी हांगा आमचें गार्डन केल्लें आसा. हांगा आमी टायरांचो यूज केल्लो आसा, परत ते व्हडले बॉटल्स आसता उदकाचे तेजो यूज केल्लो आसा, परत आमी हेल्मेटां यूज करता ती आमी मोडली हे जाले की भायर उडयता. सो तेजो सुद्दां आमी यूज करून हांगा आमी झाडां भितर रोयिल्लीं आसा. सो तुमी हांगा पळोवंक शकता डिफरंट हांगा आमी टाकाऊतून टिकाऊ तेच आमी वेस्ट कितें करिना, सगळें आमी झाडां लावपाक यूज करता. आमी प्लास्टीक जे आहा ते आमी भायर उडयता. सो ते आमच्या एनवायरमेंटाक बरें ना. सो आमी हांगा तेचो यूज करून तितून झाडां लायिल्लीं आसा. आनी आमचो असो उद्देश एकूच आसा की लोकांनी म्हणून ते आपले प्लास्टीक आसा ते भायर उडोवपाचें ना, तेजो कितें तरी यूज करून म्हणजे अशें कितें गार्डन करप नाल्यार आनीक कितें झाडां लावपाक हांगा हे खूब यूज जाता. सगळे टायर म्हण परत बॉटल्स कट करून आमी लावंक शकता. सो आमी तशेंच हांगा केल्ले आहा. ल्हान 2 लिटराचे बॉटल आसा ते यूज केल्लो आहा, तितून बारीक झाडां लायिल्लीं आसा. हे हांगा आमी एक व्हडली बॉटल आसा बिस्लरी तेजो यूज केल्लो आसा आनी तितून झाड लायिल्लें आसा. परत हांगा एक तेलाचे व्हडले कॅन जे आसा तेजो सुद्दां यूज केल्लो आसा, ते कट केला सकयल्यान आनी भितर माती घालून मागीर तितून झाड रोयिल्लें आसा. परत हेल्मेट आसा ते सुद्दां पिड्यार जाल्लेले ते आमी यूज करना आतां. सो तितून आमी झाडां लावन तेजो सुद्दां यूज केल्लो आसा. परत पेंटाचे ल्हान ते पेंटाचे डबे येता. सो तशे हे आमी पेंटाचे डबे हांगा ते सुद्दां आमी हांगा यूज करून तेतून झाडां लायिल्लीं आसा. तशेंच आमी हे बॉल रेडी केलाय सिमेंटाचे, हे फूल सिमेंट आनी ते आमी बॉल कट करून हितून हे सिमेंट भरला आनी मागीर ते जॉईंट केला. तशें हे बॉल रेडी केला आनी मागीर तांकां पेंटींग केला बॉलाची एक म्हणजे फुटबॉल कसो एक आमी हे दिला ताका. कोण करता तशें तुका हेल्प म्हटल्यार हांव हांगा म्हणजे म्हाजो मिस्टर म्हाका चड हेल्प करता. म्हणजे तेजीच सगळी आयडिया आसता आनी हांव ताका हेल्प करता अशी सगळें हे करपाक आनी कशें म्हणजे तो विचारता म्हाका, हांव ताका विचारता आनी आमी दोगांय विचारून एकामेकाक हे करून हे सगळें करता. पेंटींग बी सगळें मागीर हांवूच करता. आमी हांगा नळे यूज केल्ले आसा, म्हणजे आमच्या घराचे नळे उरलेले आसले. सो ते भायर उडोवचे कित्याक म्हणून आमी तेचे हांगा एक हे कशें वॉल कशें तयार केले, म्हणजे झाडांक म्हणजे उदीक उरपा खातीर ते वॉल कशें तयार केले, मागीर तातूंत उदीक सकयल येयना. सो तशेंच आमी हे बांबूचे हांगा बसपा खातीर एक हे रेडी केला. सो केन्नाय कोणूय येयलो पळोवपाक जाल्यार हे बांबूचे आमी अशें म्हणजे बसपाक बरें अशें आनी तशें आमी रेडी केला. परत हांगा टायरूय हांगा आमी टायरांचो यूज केल्लो आसा. अशें पळोवपाक बी अशें गार्डन कोण येता? हय येता तशें पळोवपाक, म्हणजे येता आनी एप्रिशिएट करता हे बरें केला तुमी म्हणून, ट्रेडिशनल इको फ्रेंडली केला म्हणून. म्हणजे अशें आमी भायर कितें उडोवंक ना, तेजो सगळो यूज केला तशें म्हणजे पळोवन लोक बरें म्हणटा बरें केलें म्हणून.